हांव उदय साळकर फिल्म प्रोड्युसर कोटिंग नंबर 1 ह्या फिल्माचो सांगपाचो कितें हे आमचे फिल्म हे इंटरनॅशनल शूट केल्ले आसा स्पेशली इन मलेशिया थायलंड आनी रशिया ह्या फिल्मान आमी मनाली एक रिकॉर्ड शूट केल्ले आसा आनी तेगे आमकां भरपूर खर्च येयल्लो आसा कॉस्टली आनी हे फिल्म हे लव ट्रायंगल लव स्टोरी हे फिल्म तशेंच कॉमेडियन आसा आनी आमचे बऱ्यांतले बरे एक्टर ह्या फिल्मान आसा तियात्रीस आसा आनी तुमी सगळे गोंयकारा कडेन मागतात तुमी सपोर्ट करात कोंकणी फिल्मां ताकी प्रोड्युसर तयार जावपा खातीर आफ्टर कोरोना फिल्म आमचे डावन पडले आसा फिल्म इंडस्ट्री परत सपोर्ट करून गव्हर्मेंट आमकां सपोर्ट खूब करता लोकांनी सपोर्ट केल्यारूच फिल्म ही कोंकणी तयार जातली आनी हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन गोंयकारा कडेन की फिल्मां तुमी पळयात कोंकणी फिल्मां आनी आमचे कोंकणी लँग्वेज तुमी प्रमोट करा थँक्यू. तुका म्हाका जिवोच मारूंक नाका तुका लागून न्हय पूण म्हजे तुवेक लागून पण एक उगडास दवर तूं जिवास वचोन तुका सुखान जेवंक दिवचो ना हांव. सारकें उक्तें करून सांगात म्हाका ना तर एकाच फारान हांव 2 बोकी मारतलो. सरकार सानी तुका फणा घाललो होय आमगे बाये बारा पोट्याक आनी एक बायल आहा आनी दोगांय प्रेग्नेंट आहाय. जमीन उक्ती करूंक लागात ताका फोडान घालपाचो टायम आयला. You're my life.